पळय बदल म्हणजे मनशा इच्छे प्रमाणे जाता. मनशा जर इच्छा म्हाका जर इच्छा असली हांव फाल्यां सोडपाक शकता. हांवें आतांच मेंबराक जालें कोणाक नाका जाल्यार हात वर करा कोणें करून तुमी आसलें आसता. पूण म्हाका जेन्ना दिसतालें हांव म्हाका हें खुर्ची सोडपाची आहा तेन्ना हांव अवश्य सोडटलों. कारण अशें न्हू कोणा दबाव खाली जावं कोणाले हेजेर अशें न्हू. हांव म्हाजे इच्छे प्रमाणे हांव वागतां. फाल्यां म्हाका आयज पसून हांव अध्यक्ष आसा फाल्यां हांव सांगूंक शकना. फाल्यां मेंबर आज धरून म्हाका 4 वर्सां 1-2 म्हयने जाले. पूण म्हाका सगळ्या मेंबरांनी तुमी पळयतात सगळ्यांनी म्हाका साथ दिली आसा. म्हणून हांव तेंच्या मना सारकें कितें तें करपा जाय तें हांव करतलों. ऑफिस स्टडी टूर आमी सद्या अजून कांय ते विचार ना. स्टडी आमचे कडेन आसा पूण ताजो उपेग करपाक आमकां पावर मेळना. पूण त्या पावरा खातीर आमी स्टडी करताले. आतां आनी कितें गोवोरमेंटाचेर जादू करपा सारकें आमचे कडेन खंय स्टडी करपाक मेळटलें सोदप जाला तेन्ना आमी तेन्ना स्टडी करून तुमकां ऑफिस प्रिमायसीस दिला तरी पूण मिटींग हांगाशें कित्याक जालो कमी आसा. ऑफिस म्हळ्यार एक तो ओल्ड कलेक्टर जो एक हें आसलें ब्लॉक तितून भितर सिटींग अरेंजमेंट जायना. आमची जाता 25 मेंबर बसपाक शकता पूण बाकीचे मिडिया प्रेस आनी कोण आमचे स्टाफ म्हणून बसपाक मेळना.